शुक्रारा आयिल्लो हुंवार सत्तरीक सगळ्यांत चड बादलो. वाळपय नाणसाचे गोशाळेकूय हुंवाराचो फटको बसलो. थंय 500 गायी, 95 गायी सोंपल्यो, 45 हाताक लागल्यो, 50 व्हांवन गेल्यो. तांचे गोठे आनी खावडी चारकुटा सयत सगळे काबार. अशा प्रकारचो सेटबॅक हो आनी गोरवांक आमी वाचोवंक शकले ना कोणीच, कित्या खातीर रातचें आनी काळोख आसलो. दिसा वयले आसले जाल्यार आनीक ताका रेस्क्यूक मातशें खुबशी मदत जाता आसली. आमचे बाकीचे लोक येवपाचे आसले साखळी होंडाचे, जाल्यार थंय मदीं ब्लॉकेज आसलें उदक, म्हणून तांकां येवपाक मेळ्ळें ना. भितरल्यान गोरवां दुर्दैव तांचो अंत जालो. जवळ जवळ 45 आमी बॉडीज काल डिस्पोज केल्ल्यो आसा आनी जवळ जवळ एक 50च्या वयर गोरवां मिसींग आसा, म्हणजे ती वॉश आवट जाली. गोशाळे कुशिकूच तेकूनच हो व्हाळ कितलो तेंप जालो उसपूंक ना. हो व्हाळ पावसांत बादूं येता, हो उसपूं जाय म्हूण वाळपय पालिका आनी WRD कळीत केल्ले. फुडें कांयच जालें ना आनी ही परिस्थिती आयली. गेल्या 2 वर्सां पयलीं जेन्ना उदक आयलें तेन्ना आमी मुन्सिपालिटीक हाडून तांकां दाखयल्लें की हो जो नाला आसा, म्हाका दिसता जवळ जवळ 20-25 वर्सां जालीं हो जो मेन नाला आसा हो डिसील करूंक ना तांच्यांनी. खुबशे प्रकारे तांच्यांनी आमी तांकां रिटर्न मेमोरंडम दिल्लें. त्या वेळार कावन्सिलर आनी CO एकदां आयिल्ले. लास्ट इयर उदक आयलें, जवळ जवळ आमचे 100 मिटर कंपावंड पडलो गेल्या वर्सा, तेज्या पयल्या वर्सा 70 मिटर आनी ह्या वर्सा सुद्दां आतां कंपावंड डॅम मोडलेलो आसा. प्रोटेक्शन हॉल ना ह्या हेका आनी WRDकूय आमी तांकां सांगलेलें, तांकां तांकां हेची जाणीव करून दिल्ली 2 वर्सां बाबा अशें फ्लड येता, गोरवां हांगा आसता. इवन आमी एनिमल हजबंड्रीक तांकां खबर आसा, म्हणजे हांगासले स्थानीक हांकां आनी फ्लडींग जाता हें तांकां आमी इवन नजरेक हाडून दिल्लें. अजून 400 गायी हे गोशाळेंत आसात. तांचे खातीर परत सगळे उबे करचे पडटले. गोट्या सावन खावड चारकुटाचे वेवस्थे मेरेन फक्त सरकाराचे मजतीन भागचें ना, बरे मागप्यांचो हात जाय. आदाराक हात फुडें येवंक लागल्यात. गोंयच्या बाकीच्या लोकांक हें करता की तुमकां जशें शक्य आसा तुमी येवन विजीट करात, तुमकां जाता तशी मदत करात अशें आमी अपील करता. भिरोंडाच्या मास्कारेन्हसाचोय हुंवारान असोच घात केलो. ताच्यो 15तल्यो 10 गायी गेल्यो. जे कसो गोरवांक हें करतालो तो आमी आनी हें करून आमी तेंच्या तेजेर आहा आतां, आनी कांय ना. हय, म्हाका उमेद आहा ती, कित्याक हांवें ती हांवें गव्हर्मेंटाची हितून हें करूंक नासलें, पूण 1-2 गाय घेतल्या तेतून म्हाजें हांवें हें वाडयल्लें सगळें. हांवें 2च गाय हांवें घेतलेल्यो स्किमीच्यो, म्हणून त्यो हांवें ते हितून करून इतले 8 वर्सां जालीं म्हाका आतां. 8 वर्सां म्हाका 10 लिटर दुदाचेर सावन आयज म्हाजें 80 लिटर सुमार दूद आसता दिसाक. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी, चेतन गवस आनी कल्पेश गांवस.